तुका स्वादीक जेजू नमन तुका दुलोक जेजू वंदन तुका सांगात दिताय कष्टान वारांत सांबाळ उरताय चिनीपणात सांगात दिताय कष्टान वारांत सांबाळ उरताय स्वादीक जेजू नमन तुका दुलोक जेजू वंदन तुका स्वादीक जेजू नमन तुका दुलोक जेजू वंदन तुका अज्ञान तू जणवाय दिताय अंतरांत तू दिवो जाताय अज्ञान तू जणवाय दिताय स्वादीक जेजू नमन तुका दुलोक जेजू वंदन तुका स्वादीक जेजू नमन तुका दुलोक जेजू वंदन तुका स्वादीक जेजू नमन तुका दुलोक जेजू वंदन तुका हालेलुया हालेलुया स्वादीक जेजू नमन तुका दुलोक जेजू वंदन तुका आमचे खातीर ह्या संवसाराक देवून येवन आमचे बरीच पातक विने चियेल्या तुका स्वागत सोम्या स्वागत आमच्या वयल्या मोगान आमकां सोडवून लाभोवच्याक आमच्या जिविताक भरवसो दिवच्याक आमच्या मदें येवन आमचे संगता जियेवन आनी ह्या वखदा ह्या उंड्या रुपार आमचे संगता सदांच रावूंक आनी आमच्या जिविताक प्रेरण दिवंक आमच्या संगता वस्ती करच्या मोगाळ जेजू स्वागत तुका स्वागत वंदन तुका वंदन तुज्या शिसांक तुवें बसयलें भियेनाकात कळवळ नाकात हांव तुमचे संगता सदांच आसतलो संवसार सरा पर्यंत हांव तुमचे संगत आसतलो ही तुजी बसावणी तुवें पाळून आसाय तूं पाळून आसाय ह्या भोव पवित्र सक्रमेंता मुखांतर ह्या सक्रमेंतांत ह्या उंड्या रुपार तूं आमच्या संगता हजर आसून आमच्या जिविताच्या हर एका गरजांक पावचे खातीर आमकां धैर्य दिवचे खातीर आमकां प्रेरण दिवचे खातीर सम्या तूं आमच्या संगता आसाय वंदन तुका स्वागत तुका मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो हांगासर आमी आसा आमच्या सोम्या जेजूच्या समकार ह्या संवसाराक आमचे खातीर येवन
आमचे बरीच जावन आपणाच्या जिविताचे प्रेरण आमकां दिवन ताचे बरीच आमी जावच्याके आपोवणे दिवच्याके आयलोलो तस्सो जेजू हांगसर आसा हजर आसा औषधाची कूड ना तसो थोडो आमकां आमच्या कानांनी आयकना पूण ताका आमी आमच्या आत्मीक दोळ्यांनी आनी आमच्या आत्मीक कानांनी ह्या घडये आयकूंक शकता कित्याक तो हांगसर जिवस हजर आसा तो जिवस हजर आसा ह्या उंड्या रुपार आमकां प्रेरण दिवच्याके आमकां भरोसो दिवच्याके आमच्या दोळ्यांतली दुखां पुसून काडन ह्या संवसारांत संतोषान आनी तृप्तेन जिवंक आमकां कुमो करच्याक तो आमच्या सांगता आसा हांगसर आमी ताका पळोवया ताचेर आमची दिश्ट लावया तो आमचे खातीर आयिल्लो तो म्हजे खातीर आयिल्लो म्हजे खातीर आयिल्लो म्हज्या साल्वासावा खातीर आयिल्लो तो आयला म्हजें जिवीत बदलचे खातीर म्हज्या जिवितांत आसलें उणेपण काडन ताचें थंय आसलें तें उदारपण ताचें थंय आसलें तें शगून तें बरेंपण आमचे भितर घालन आमकां आमचें जिवीत बदलोवचे खातीर आमचें जिवीत संतोशाचें समाधानाचें भरवशेचें आनी तृप्तेचें करचे खातीर तो हांगसर आयला तो हांगसर आसा आमच्या मदें आसा ताका आमी स्वागत करया ताका आमी आमच्या मदें आसा तो म्हजे सांगत आसा म्हणल्यार त्या भोगनांनी त्या अणभोगान ताच्या हजरपण आमी स्विकार करया आनी हो थोडो वेळ ताच्या सांगता करचुंच्याके आमची काळजां मनां आमी उक्ती करया स्वातीक जेजू नमान तुका दुलोप जेजू वंदन तुका आमचे खातीर येदो व्हरतो त्याग आनी सॅक्रिफायस करन हांगसर तूं आमच्या मदें आसल्या खातीर तुजें हजरपण आमकां दिल्ल्या खातीर एक घडी आमचे दोळे धांपून ह्या उंड्या रुपार आसच्या जेजूचें तें रुपणें तें सारकें आमच्या काळजांत पळोवया आमच्या भितर पळोवया आमच्या भायर रावच्याक न्ही बगार तो आमच्या भितर रावच्याक आमच्या बरी तो मनीस जालो आनी उपरांत कुर्सार मरोन ह्या उंड्या रुपार आमच्या भितर रावच्याक आमच्या जिविताचो वांटो जावच्याक तो आमच्या मदें आसा ताका आमच्या भितर पळोवया आमच्या काळजांत पळोवया एक घडी बरो थोडे दांपया मौन रावया ताच्या हजरपण आमच्या मदें बगया आज आमी देवाकार गां दिवंक फावो कित्याक म्हळ्यार ताणें आमकां आनाता बरी सोडूंक ना आमचेच तकी जिवच्याक ताणें आमकां सोडलेलें ना बगार आमच्या जिविताच्या हर एका घडये आमच्या सांगता रावूंक ताणें निर्धार केला आनी त्या निर्धाराखाल तो आज आमच्या सांगता आसा आज आमी देवाकार गां दिवंक फावो कित्याक तो दळबारां फाटल्यान कुपां फाटल्यान लिपोवन आसलोलो देव जावन उरोंक ना बग्यार आमच्या मदें आमच्या सांगता आमच्या बरीच जावन आमच्या कश्टांक स्पंदन करचो तसलो देव
आमचे कश्ट कितें, आमचें वजन कितें, आमची दुखां कसलीं तीं, आमचे बेजाराय कसली, आमची देदसपरपण कसलें, आमचें थंय राज करचें तें अशांतपण कितें, हें सगळें समजून घेतलो देव. तो समजून घेतलो देव. काल्पनीक देव न्ही बगार, आमच्या संगत ह्या संवसारांत आमचे बरीच जियेल्लो, आमच्याच गल्ल्यांनी, आमच्याच वाटांनी चल्लो देव. आमचे बरीच खान पिवून सेवल्लो देव. आमचे बरीच कुटुंबांत जल्मोन कुटुंबांत आवय बापाय खाल वाडलोलो देव. कित्याक कित्याक म्हळ्यार आमचो देव आमचो मोग करता. आमचो देव आमचो मोग करता. आनी ह्या मोगाक लागून आमच्या मदें येवन त्या मोगांत आमी जिवंक जाय म्हणलें एक दाखोवन दिवचे खातीर. आनी मोग म्हळ्यार कितें ही आमकां शिकोवचे खातीर तो आमच्या संगता रावलोलो देव, आमच्या संगता रावचो तो इम्मॅन्युएल देव. आज आमी ताका ह्या खातीर अर्गां दिता आसतना केवल हे एक मात्र न्ही बगार, ताणें आमच्या जिवितांत केल्लीं ती नवालां, ती अजापां आमच्यान वर्णूंक साध्य नात. आमी थोड्यो संगती मागता, पूण आमी मागनासतना ताणें आमकां दिल्लीं ती देणी साबार, ती देणी साबार. आमचे थंय आसली तालंतां ती आमी मागलेलीं न्ही, ताणें आमकां दिल्लीं. आमकां दिल्लें तें कुटाम, आमची ती आवय बापय, आमचे लागीं कितें आसा तें सगळें तें आमी मागलेलें न्ही बगार, ताणें जावन आमकां दिल्लें. आनी जल्मांतल्यान आज पर्यंत तो आमच्या संगत रावला, तो आमच्या संगत चल्ला, ताणें आमकां राखलां, सांबाळलां, ताणें आमकां आदार दिला. जायत्यो संगती आमकां कळीत नात, भोवशा आमी विसरल्यान जावंक पुरो, पूण तो देव आमकां बिलकूल विसरना. तो जेजू आमकां बिलकूल विसरना बगार. आमच्या जिवितांतल्यो हर एक संगती ताका कळीत आसात. हर एक संगती हांव विसरलां जावंक पुरो, पूण तो विसरूंक ना, तो बिलकूल विसरना. तसलो आमचो देव, तसलो आमचो वर्त देव. आनी आज आमी ताका हांगासर ह्या उंड्या रुपार आराधन करता आसतना ताका आमी अर्गां दिवंक फावो. ताणें आमच्या जिवितांत केल्ल्या सर उपकारांक पट्टी ओडली आसा ती आमकां सांगूंक जायना, पूण थोड्यो संगती आमी उगडासा काडया आनी ताका आमी अर्गां दिवया, ताची स्तुती करया. कित्याक केदाळ आमी देवाक अर्गां दिता, ताची स्तुती करता, ताचें हजरपण आमी मानून घेता. केन्ना आमी देवाक सर रितीची स्तुती आनी अर्गां दिता, दिन वाचता, त्या दाळा तो आमचो धणी, तो आमचो सर्वस्व, आनी ताचे थंय म्हजें जिवीत हांव समर्पिता म्हणलें तें भोगप आनी तशेंच ती भोगणां आमी उसारता. खंडीत जावन त्या देवाक आमी अर्गां दिवंक फावो, ताणें आमच्या जिवितांत केल्ल्या सर उपकारां खातीर. तातूंत आमी ताका अर्गां दिवया, ताची आमी स्तुती करया, ताका आमी नांव हाडया, ताका आमी महिमा दिवया. अर्गां तुका सुम्या जेजू, अर्गां तुका सुम्या जेजू, वंदन तुका सुम्या जेजू, वंदन तुका सुम्या जेजू, जय जय तुका सुम्या जेजू, जय जय तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, अर्गां तुका सुम्या जेजू, अर्गां तुका सुम्या जेजू, अनंत तुका महिमा सुम्या जेजू, अनंत तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, भोगलाप तुका सुम्या जेजू, भोगलाप तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, जय जय तुका सुम्या जेजू. जय जय तुका सुम्या जेजू. आमची जबाब जावन दी. अर्गां आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू, अर्गां आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू, अर्गां आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू. अर्गां आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू, हो दीस आमकां फावो केल्ल्या खातीर, अर्गां आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू, भावार्थाचें देणें आमकां दिल्ल्या खातीर, अर्गां आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू, आज पर्यंत आमकां राखून व्हेल्ल्या खातीर, अर्गां आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू, सर विघ्नां निवारलेल्या खातीर, अर्गां आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू, पिडे शिडे वेळार आमचे संगत रावून आमकां बुजोवन दिल्ल्या खातीर, अर्गां आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू, आमची पिडा गूण केल्ल्या खातीर, अर्गां आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू, सर्गींच्या राजाची मोलां आमकां शिकयल्ल्या खातीर, अर्गां आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू,
ताचे उतर आमकां सदांच दिवन आमकां बळवंत केल्ल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुमया जेजू तुजी कूड आनी रगत आमकां दिवन पोशण केल्ल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुमया जेजू तुज्या रक्तान आमची सोडवण केल्ल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुमया जेजू तुज्या रक्तान आमकां नितळ केल्ल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुमया जेजू कुर्सार मरून आमच्या पातकांक बक्षाने दिल्ल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुमया जेजू कुर्सार मरून देवचाराचें बोळ मोडल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुमया जेजू कुर्सार मरून देवचारा विरोध जैत जोडूंक आमकां कुरपा दिल्ल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुमया जेजू आमचो सर्गींचो बाप दयाळी मोगाळी सदांच आमचो मोग करचो म्हणून आमकां दाखोवन दिल्ल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुमया जेजू तुज्या आवयक आमची आवय जावन दिल्ल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुमया जेजू पवित्र सभेंत आमकां सांदेपण दिल्ल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुमया जेजू सर आकांताच्या वेळार आमकां राखण केल्ल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुमया जेजू निराशी बेजारांत आसता आसतना आमकां बुजवून दिल्ल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुमया जेजू अंतरांत सासपण आसता आसतना आमकां भरवसो दिल्ल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुमया जेजू सर वाटो बंद जाल्ल्या वेळार आमकां तुजी भरवशाची वाट उक्ते करून दाखयल्ल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुमया जेजू सदांच तुका आराधन करचो एक अवकाश आमकां दिल्ल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुमया जेजू साबार संत भक्तांक दिवन आमच्या जिविताक प्रेरण दिल्ल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुमया जेजू आमचें जिवीत आमी ह्या संवसारी देवाक मानूनचें तसलें कशें जिये जाय तें तुज्याच जिविता मुखांतर दाखोवन दिल्ल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुमया जेजू आमच्यो सर गरजो कळीत कर्ण आमकां कुमो केल्ल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुमया जेजू सदांच हांव तुमच्या सांगाता रावतलो म्हणली बसावणी दिल्ल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुमया जेजू आमी विचारिनासतना आमकां कितें जाय तें सगळें फावो केल्ल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुमया जेजू ह्या संवसारी आमकां कुटुंबां जिवीत फावो केल्ल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुमया जेजू साबार बऱ्या मनाच्या व्यक्ती मुखांतर आमकां वेळा काळाक सहाय कुमोक दिल्ल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुमया जेजू विविध संस्कारां मुखांतर सक्रामेंता मुखांतर आमकां आत्मीक घटाय दिल्ल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुमया जेजू सर तिने आमकां राखिल्ल्याक आनी सांबाळल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुमया जेजू आमच्या अर्थीक परिस्थितीचेर तुजे आशीर्वाद घाल्ल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुमया जेजू तुवें आमचेर केल्ल्या सर उपकारां खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुमया आमकां जेजू दिल्ल्या सर देण्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुमया जेजू आनी आयच्या ह्या अपुरबायेच्या अवकाशा खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुमया जेजू अर्गां तुका सुमया जेजू अर्गा तुका सुमया जेजू होगलाप तुका सुमया जेजू होगळाप तुका सुमया जेजू जय जय तुका सुमया जेजू महिमा तुका सुमया जेजू महिमा तुका सुमया जेजू वंदन तुका सुमया जेजू वंदन तुका सुमया जेजू गीत आमी घावया ताची स्तुती करया ताच्या माना खातीर हाल्लेलुया घावया कित्याक केन्ना आमची काळजां म्हणून आमी उक्ती करन आमी ती समर्पण दिता थंयसर देवाची आशिर्वादां आमच्या काळजांनी आमच्या जिवितांत वाळटात तर आतां आमी सर उबी रावया उबी रावून ताळयो पेटोवन संतोशान त्या आमच्या जेजूक आमच्या सोडवंदाराक आमच्या मदें आसलेल्या ह्या आमच्या मोगाच्या जेजूक आतां आमी अर्गां स्तुती करया. स्तुती करिया जेजूच्या माना खातीर हाल्लेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती गीत गाऊन स्तुती करिया जेजूच्या माना खातीर Hallelujah, Hallelujah, करून ताची स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया
गाऊया, गीत गाऊन स्तुती करूया येशूच्या मानासाठी. हालेलुया गाऊन होसिया करून त्याची स्तुती. मग ताणे केलं आमची खाती तो पुरसार मेलं. मग ताणे केलं आमची खाती तो पुरसार मेलं. पातकावून माका मुक्त केलं, स्तुती त्याची गाऊन तयार केलं. पातकावून माका मुक्त केलं, स्तुती त्याची गाऊन तयार केलं. गीत गाऊन स्तुती करूया येशूच्या मानासाठी. हालेलुया गाऊन होसिया करून त्याची स्तुती. गाऊया, गाऊया, गाऊया स्तुती गाऊया, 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 गाऊया स्तुती गाऊया. गीत गाऊन स्तुती करूया येशूच्या मानासाठी. हालेलुया गाऊन होसिया करून त्याची स्तुती. आमका मोगान ऐकत वेगी. वाक्यांत वासा लागी आमका मोगान ऐकत वेगी. स्तुती त्याची गाऊका मी कितली बागी. सदांच तो आसा आमची मुखामुखी. स्तुती त्याची गाऊका मी कितली बागी. सदांच तो आसा आमची मुखामुखी. गीत गाऊन स्तुती करूया येशूच्या मानासाठी. हालेलुया गाऊन होसिया करून त्याची स्तुती. गीत गाऊन स्तुती करूया येशूच्या मानासाठी. हालेलुया गाऊन होसिया करून त्याची स्तुती. करून त्याची स्तुती. करून त्याची स्तुती. सर्व आम्ही बसया. थोडं वेळ जेजू लागी उलोवया. आमचो देव तो, आमचो स्वामी, आमचो जेजू. आमचे खातीरच तो आयिल्लो आमकां आयकोनच्याक. आमकां आमचें कितें आसा तें वांटून घेवच्याक. आमचे संगत एक जावचे खातीर. मोगळा जेजू, आमी तुका दिनवासी जावन आसा. तूं आमचो कितलो मोग करताय, कितलो मोग करताय तें आमकां वर्णूंक बिलकुल साध्य ना. आमी पातकी तुजे थाव न्हू. तवळ तवळ पयस वता. तुजें उतर वाचता, तुका सेवता.
तुका आमी बसावणी करता तुजो मोग करता म्हणटा पूण घडयेन सगळें विसरता केन्ना आमचे कुडीचे सैम आमचेर धाड घालता आसतना आमी विसरता सोम्या विसरता तुका विसरता तुज्या मोगाक विसरता तुवें आमचेर केल्ली ती अजाप आमी विसरता तुवें आमचेर वतली आशिर्वादां विसरता आनी आमचेंच करून वेता आमचेंच जिवीत आमी जियेता आनी थोडे फावटी गरजेक मात्र तुजे लागीं धांवन येता हेरा वेळार आमचेच जिवीत आमी जियेता सोम्या अनुपकारी आमी अनुपकारी जाल्यार तूं आमकां नेगार करिनाय जाल्यार आमकां तूं सांडिनाय बगार आमी तुका सांडल्यार तूं आमचे संगत रावून आसाय आमच्या लागींच आसताय आमच्या संगीत आसताय विविध रुपांनी विविध वाटांनी आमकां तुजे सरशीन पाटी हाडच्याक तूं प्रयत्न निरंतर करून आसाय केदो व्हरतो मोग तुजो केदो व्हरतो तो मोग केदी व्हरती तुजी आशा आनी अत्रेग आमी तुज्या सांगता सदांच आसा जाय तुज्या सांगता तुज्या आशिर्वादांनी भरलेली आमी जावन आसूंक जाय तुजो संतोष तो भरपूर रितीन आमच्या जिवितांत आपणावन आमी एक संतोषाचें आनी तृप्तेचें जिवीत जियोंक जाय म्हणून तूं कितलें अत्रेकताय कितलें आशेताय शर्तावीन तूं आमकां स्विकार करताय केन्ना आमी अप्रूप थोडे फावटी मन करता म्हणजे पातकी जिवीत नाका हांव तुजे लागीं सोम्या पाटी येता म्हणटा आसतना आमी एक मेट काडटना तूं 10 मेटां काडन आमकां आमचे लागीं येवन आमकां वेंगून धरताय फटलून धरताय आनी आमकां शर्तावेन कांयच विचार करनासतना कित्याक अशें केलें कित्याक म्हाका अपमान केलोय कित्याक तुवें म्हाका सांडलोय एकच एक सवाल करिनासतना तूं पाटी तुज्या गोपांत म्हाका स्विकार करताय सोम्या तुज्या मोगाक गड ना तुज्या मोगाक मेर ना तुज्या मोगाक मीत ना अपरिमीत तुजो मोग जाल्यार सोम्या जाल्यार ह्या संवसारांत बुडलेल्या म्हाका ह्या संवसाराच्या संगतीचो वसो लागलेल्या म्हाका ह्या संवसाराच्या मान दौलत आनी हे संसार कितें दिता ताचो वसो लागल्या म्हाका तुजी विसर पडटा तुज्या मोगाची विसर पडटा आनी परत हांव निसरून पडटा जाल्यार तूं बिलकुल बेजाराय करिनाय जाल्यार तूं बिलकुल निराश जायनाय तुजो म्हजे थंय भरवंसो तो अपार खंडीत हांव परत्यान पाटी येतलो परत्यान हांव तुज्या मेळींत मेळटलो असलो तुजो भरवंसो म्हजे थंय ता देखून म्हाका विविध रितीन तूं पाटी आपयताय तुजें उतर दिवन म्हाका तूं पाटी आपयताय तुजें सक्रामेंत दिवन तूं पाटी आपयताय आनी विविध घडितां जाणां मुखांतर तूं म्हाका पाटी आपयताय हो मोगाचो संबंद ही तुजी सळावळ आमचे थंय इश्टागतेक तुवें लायलेंचें सोम्या ह्या घडये हांव ओपून घेता हांव हें वळखून घेता आनी ह्या वळखून घेवचे मुखांतर म्हज्या काळजाचे दोळे म्हज्या कुडीचे दोळे म्हज्या आत्म्याचे दोळे उक्ते कर आनी तुका स्विकार करूंक आनी तूं कितें म्हजें थंय आशेताय तें करूंक म्हाका कृपा दी सोम्या तुजें व्यक्तित्व तें संपूर्ण व्यक्तित्व तुजें व्यक्तित्व आयब नासलेलें व्यक्तित्व आनी असलेंच व्यक्तित्व आमी आपणाय जाय म्हणून तूं आमकां उलो दिताय कसो तुजो सर्गीचो बाप
तो आमचो देव संपूर्ण घे त्याच प्रमाणे ह्या संवसारी मनशाक कूड आपणावनी तूंय संपूर्ण जावन जियेलोय तुजे थंय पाताक नातलें पातकाचे अवकाश आसल्यार तुवें ताचेर जैत वेले तुजी जाणवाय तुवें आपणायली देवा तुज्या बापा लागीं दीस रात ती सळावळ ती इश्टागत मागण्या मुखांतर आपणावन तुज्या दिसपट्ट्या जिवितांत तेंच्या सर ताळण्यांचेर तुवें जैत वेलें आनी आज तेंच तूं आमकां सांगताय जर तुज्या ताळण्यांचेर तुका जैत व्हरूंक जाय म्हज्या बापा लागीं तूं सदांच लागीं राव म्हज्या बापाच्या संपर्कांत तूं राव ताच्या इश्टागतीन तूं राव ताच्या साळावळींत राव केवल कोणींय बरयल्ली मागणी म्हणून नासतना तुजेंच वैयक्तीक मागणें म्हज्या बापा सांगता दिसपडतो थोडो वेळ म्हणी तूं करशी मागण्यांत ध्यानांत करशी ताचे लागीं तूं उलय तुज्या काळजाचे उडी तुज्या काळजाचे अत्रेक तुजें सुख दूख दिसा मदें कितें जालें कोणें तुका बेजाराय केली कसली ती संतोशाची गडितां कांयच फाटीं दवरनासतना ताका तूं सांग हांवें तशेंच करतलो दीस पुरतें काम कर जाल्या उपरांत हांव राती म्हज्या बापा सांगता उलयतलो सांगतलो ताका कितें जालें कितलो लोक आयिल्लो कितल्या लोकांक बरें जालें कितल्या लोकांची काळजां मनां दादोशी जालीं कितल्या जाणांक संतोश लाभलो सांगतास तरी बेजाराय थोड्यांनी नेगार केलें तुजें विपरीत जालें तुजें कोणें आयकोनचें अशें म्हूण थोड्यांनी सांगतना हांवें थंय सांगलें म्हज्या बापा लागीं आनी तो आयकतलो समाधान करतलो म्हाका जाय जाल्लो उरूप तो दितलो आनी परत्यान दुसऱ्या दिसा सुटसुटीत रितीन परत्यान हांवें म्हजें मिसांवाचें काम करूंक तो म्हाका वाट दाखयतलो म्हाका अशें प्रेरण केल्लो हो म्हजो बाप तुकाय प्रेरण करतलो तुज्या निराशेच्या वेळार तेन्ना तूं सुकोवन पडटा आसतना वाट कसली म्हूण कळनासतना अंधकाराच्या कणकांत पडोवन सासपतना हेणें ताणें धांवनाका आमाल पिवोन ड्रग्स वायट इश्टागत आनी कितें नाका जाल्लें तुका नाका हे म्हज्या बापा लागीं हे म्हज्या बापा लागीं दोळे दांप तुज्या काळजांत तो तुका पळोवंक मेळटा तुजी काळजां मनां तूं उगड आनी तो तुजे लागीं उलयता आनी तो तुका प्रेरण दिता आनी तुका तो धैर्य दिता तुजे दोळ्यांतली दुकान तो पुसून काडटा आनी काळजांतलो काळोख तो धांवडायता आनी तुज्या जिविताक नवो भरवसो दिता ह्या म्हज्या बापा लागीं तूं ये ह्या बापा लागीं तो सांगतपण तूं जोड ताचे ती साळावळ आपणाय केदींच तूं निराशी जावचो नाय केदींच तूं निराशी जावचो नाय बगार कश्टा मदें तुका हांसूंक जातलें जायतें ना जाल्यार कितें आसा तातूंत तुका तृप्ती भोगतली पेज आनी चटणी तातूंच तुका दादोसपण जातलें कित्याक हो म्हजो बाप कोणाकच कितेंच उणें करिना हर एकल्यानी संतोशान आसूंक जाय म्हणली ताची आशा आनी हाचे खातीर हांव ह्या संवसाराक येवन तुमचे मदें जियेलां तुमचे मदें रावलां आनी ह्या उंड्या रुपार हांव तुमचे संगता सदांच आसा म्हजें उतर दिवन तुमकां हांव प्रेरण दितां तर कित्याक ह्या म्हज्या बापाच्या उल्याक तुमी पाळो दिनात म्हज्या भावनो आनी भयणीनो ही जावन आसात उतरां जेजूची हे जावन आसात अत्रेग ताचे हे जावन आसा अत्रेग ताचे हे जावन आसात ताचे उले तर ह्या सुम्याक सदांच आमच्या सांगता आमी दवरया सदां न्हींत तो आमच्या सांगता आसूं सदां न्हींत सुम्या तूं म्हज्या सांगता राव सदां न्हींत तूं म्हाका आधार दी सदां न्हींत म्हजें आयक सदां न्हींत म्हजे लागीं उलय आनी सदां न्हींत म्हज्या वाटेन तूं म्हज्या सांगता चलोवन ये आमचे दोळे दांपलेले आसूं दीत म्हज्या भावनो आनी भयणीनो आमकां कळीत आसलें हें गीत सदां न्हींत सोम्या गीत तुजें गायता आमची भोगणां आमच्या त्रेग काळजा मनांतलीं तीं
परत्यान जेजू मुखार या सक्रामेंताकाल दवरून आमी ताचे लागीं उलोवया या गिता मुखांतर आनी आमची भोगणां व्यक्त करया ताचो अनुभव आमच्या भितर आमी बघया आनी ताका आमकांच समर्पण दिवया. आमचे दोळे तांपलेले आसूं दीत. आमच्या काळजांत ह्या आमच्या मोगाच्या जेजूक पळोवया. आमच्या काळजांत बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक पवित्र त्रिंदादीक आमी पळोवया. सदानीच सौम्या गीतुची गाता जिनी सर्वोची तुका पिता म्हाका तूं आयकताय म्हजे लागीं उलयताय म्हजी सगळी जेजू तूं संपताय म्हाका तूं आयकताय म्हजी सगळी उलयताय म्हजी सगळी जेजू तूं संपताय. सगळ्या म्हज्या काळजांत तुका सौम्या गायता तुजो मात करून पेसाडटा कित्याक तुवें म्हाका तुजोच करून घेतलाय हांवेची कुशींता तुवें वेचलाय. सदानीच सौम्या गीतुची गाता जिनी सर्वोची तुका पिता म्हाका तूं आयकताय म्हजे लागीं उलयताय म्हजी सगळी जेजू तूं संपताय म्हाका तूं आयकताय म्हजे लागीं उलयताय म्हजी सगळी जेजू तूं संपताय. वाट सौम्या तूं बापा थंय व्हरून पावची वाट तूं सासली जिवीत जोडीची तुजे संकट विसरून मी जायकी तो बागी दुबा वागिणी तो मातलो सर्गी. सदानीच सौम्या गीतुची गाता जिनी सर्वोची तुका पिता म्हाका तूं आयकताय म्हजे लागीं उलयताय म्हजी सगळी जेजू तूं संपताय म्हाका तूं आयकताय म्हजे लागीं उलयताय म्हजी सगळी जेजू तूं संपताय म्हाका तूं आयकताय म्हजे लागीं उलयताय म्हजी सगळी जेजू तूं संपताय. वय सोमा तूं म्हाका आयकताय वय तूं म्हजे लागीं उलयताय तूं म्हजे सांगता समकताय. हे सोमी म्हज्या जिवितांत म्हज्या दिसपट्टे जिवितांत सकाळी तावन सांजे पर्यंत हांवें करूंक आसच्या त्या कामांत तूं म्हाका तुजें सांगतपण दी तूं म्हाका आदार दी आनी ह्या घडये मंगळा जेजू तुज्या समकार आमी आसाव आनी आमचे थंय आसा सबार त्रेग सबारी राधे बाळका जेजूच्या ह्या पूण शेतांत त्या वार्षिक परब आमी आचरण करच्या संदर्भी तुझ्या व्यक्तित्वा विशांत नियाळ करण तुझ्या व्यक्तित्व आमचे करून घेवच्या त्या दिशेन आमी मेटां काडटा आसतना तुजी कृपा आमचेर वत. केवल
लौकीक गरजा खातीर हांगासर येनासतना आत्मीक रितीन तुजे थंय संबंध जोडच्याक आनी तुजे थंय म्हणजे आत्मीक जिवीत चडोवच्याक तुज्या कृपेन बरसोम्या सांगत आस जायती लौकीक गरजो आसात आमच्या सूख विंचोवणे खातीर आमी केल्ल्या सूख निर्धारा खातीर आमी विविध रितीन आज कश्टाताव वळवळताव आमकां तुज्या कुमकेची गरज आसा आमकां तूं आदार दी आमच्या हर एकल्याची मागणी तूं जाणाय आमी ती उसारी जाय म्हणून ना आमच्या काळजा मनान कितें लिप्ती आसात ती अत्रेक तूं जाणाय जी योजना सोम्या तुका मानतात तुका तुज्या योजना काल आसात ती योजना मुझे थंय जारी कर तुजी मांडावळ मुझे थंय हांवें ओपून घेवच्याक म्हाका तूं धैर्य दी आदार दी भावार्थ दी ह्या घडये हांव म्हज्या कुटुंबाक समर्पण दिता म्हजे सगळे कुटुंब कोणांगसर आसात कोणांगसर नात सर्वांक तुका समर्पण दिता आमचे कुटुंब एक मागण्याचे कुटुंब जावन बदली सोम्या आमच्या कुटुंबांत भावार्थाचे देणे आमच्या कुटुंबांत मोग एकवट समजोनी आमच्या एक कुटुंबांत जेन्ना सोडणे घडता आसतना समजून घेवन आदारसून सुदारसून व्हरची ते उदार मौन एकामेका बोक्साने दिवंक न्हू बोक्साने मागोवन शांती समाधानेन जियोवचें एक घराने कुटुंब आमचें कर सोम्या साबार पोटी कुटुंबांत बेजाराय आसा कुटुंबांत निरासपण आसा कुटुंबांत एकामेका समजून नासतना वळवळताव कुटुंबांत पती पतीन जावन त्या प्रमाणे आमी विश्वासान जियेल्ले ना अडखळे आसात सोम्या ह्यो अडखळे काण उडय आमच्या भुरग्यांक जाय जाल्लें तें शिकप म्हणजे तुजे थंय मोग तुजे थंय भावार्थ आमी दिवंक चुकलेले आसा जायते फावटी तांकां आमी ह्या संवसाराच्या चिंतपा प्रमाणे वागयला तुज्या खुशे प्रमाणे तुज्या अत्रेगा प्रमाणे न्ही आज ती आमच्या हाता भायर गेल्लीं आसात आज ती आमचें उतर आयकनासतना आनी तुजी भिरांत नासतना जिवन आसात जायते फावटी तुजे थंय तांणी भावार्थ सांडला वा तो भावार्थ आसल्यार तो केवल वयल्या भार मात्र सोम्या आमची चूक ह्या घडी आमी वळखून घेता आसतना आमच्या भुरग्यांक तुका आमी समर्पण दिता सोम्या ह्या आमच्या भुरग्यांक तुका आमी समर्पण दिता आमी कितें दिवंक ना तें सोम्या तूं तांकां शिकय आमी कितें शिकोवंक ना सोम्या तें तूं तांकां शिकय ह्या संवसाराच्या वादळाक सांपडोवन तांणी नास जायना अशें बगार तुज्या मोगान तुज्या शिकोवण्या प्रमाणे जियोवच्याक तुज्या कृपेन भर सोम्या हाजंगाच तुजे लागीं विनंती करता आमच्या पाताक पळय नाका सोम्या आमचे अनुपकारपण पळय नाका सोम्या तुज्या काकुळतीन आनी तुज्या मोगान ह्या आमच्या भुरग्यांक वाट चुकोवण्याच्या ह्या आमच्या भुरग्यांक ह्या तरण्या जनांगाक धाकटुल्या भुरग्यांक सोम्या तुजे लागीं आपय तुजे लागीं हाड आनी अशें आमचें कुटुंब एक सांगता जियोवचें तसलें मोगाचें मैपासेचें एकवटाचें कुटुंब जावच्याक तुजी बेसांव आमचेर घाल समर्पण दिता आमचें जिवीत ह्या संवसारान जियोंक जाय तर पयशांची गरज आसा अर्थीक परिस्थिती आमची कितें कितलें गरजेचें तें आमकां फावो कर जायते फावटी आमी कश्टाताव जायत्यांक सारकें काम ना आनी कामाचे थळारी समाधान ना शांती ना जायते फावटी ओत्ताडाक लागून काम करी जाय पडटा जायते फावटी दुसरो निर्वोग नासतना काम करी जाय पडटा जायते फावटी केल्ल्या कामाक पावती मजुरी मेळना जायते फावटी पयशाचे अडखळ्यांत अडचणेंत आमी वळवळून आसा सोम्या आमकां कितलें जाय तें तुका कळीत आसा आमचो दिसपडचो ग्रास आमचो दिसपडतो ग्रास तूं आमकां फावो कर आनी अशें सदांच आमी तृप्तेन जियोवचें तसलें भाग तसलें आशिर्वाद तसलें बेसांव आमकां फावो कर सोम्या आज आमी सोमिस्त पिडेस्त
एक ना एक तरेची पिडा आमकां दसून आसा. थोडे फावटी मोतीची पिडा, थोडे फावटी आमच्या कुडीची पिडा, थोडे फावटी आत्म्याची पिडा. हर एका पिडेंक तूं एक वैस. तुजे लागी आयिल्लो कोणूच तूं निराश जाल्लो ना. तुजे लागी आयिल्लो कोणूच गूण जायनासतना फाटीं गेल्लो ना. आमची पिडा तुका कळीत आसा. विविध रितीची पिडा, नांव नातलेली पिडा, थोडे फावटी धाकटेरांक मेळनातली तसली पिडा, थोडे फावटी आमीच आमच्या चिंता वरवीं, मानसीक उद्वेगा वरवीं, आमच्या कंती बेजाराया वरवीं आमी मागून घेतलेली पिडा. जायते फावटी आमच्या मर्जेच्या आनी मिजासकेच्या जिविता वरवीं आमी आपणायलेली पिडा. एक न्हय, साबार पिडा विविध रितीने आमी वळवळता. सोम्या ह्या घडये ह्यो सर पिडा आमी तुका समर्पण दिता. आमचे जिवीत बदलूंक, तुजे थंय भावार्थ दवरूंक आनी तुजी ती गूण करची सकत आमचे थंय घेवंक जायशें काळीज आनी मन आमचे थंय रस. सोम्या आमचे काळजा मना तूं उक्ती कर आनी थंयसर खालतेपणी तुजे मुखार सरपडोन तुजी काकुळत मागोन आमचे जिवीत बदलोन आमच्या पिडेतावन आमकां सुटका मागचे तसली कृपा दी. सोम्या हर एक फावटी तुवें पिडेस्तांक गूण करतना एकच म्हणलें, हांव तुका गूण करता आनी मुखार पाताक करिनाका. आमच्या पातका वरवीं जायती पिडा आमी आपणायलेली आसा. सोम्या ह्या घडये हर एकल्यांक हांगासर मुखार दवरता. सोम्या आमची पिडा तुज्या मुखार दवरता. आमच्या कुटुंबांत असलेल्यांची पिडा आमी तुज्या मुखार दवरता. आमच्या कुटुंबांत जायती मालगडी आसात, विविध रितीन ती वळवळून आसात, तांची पिडा तुज्या मुखार दवरता. सोम्या आज जायती मानसीक पिडेन वळवळतात. संतोष ना, समाधान ना, वळवळतात, कळवळतात, निराश जाल्यांत हे जिवीतच नाका आनी तूं कांयच ना, फायदो ना असलेल्या एका निराशपणाच्या एका हंताक पावलेली जायती आसत. सोम्या तूं सोडल्यार कोण आसा दुसरो भरवसो? तूं सोडल्यार कोण आसा दुसरो भरवसो? सोम्या तांच्या मोतीक उजवाडती, तांच्या मोतीक ह्या घडये ह्या संदर्भात हांगासरच जायती जाणां कळवळून आसात, जायती जाणां रडोवन आसात. तांचे दूख कोणूच अर्थ करून खाण घेना. तांची परिस्थिती कोणाक समजना म्हणून ती निराश जाल्यान. सोम्या ह्या घडये आपड तांकां आनी तुजी उतरां ती तुवें दिल्ली तुज्या जिविताच्या काळार निराशी सांडलेल्यांक, काळोखांत आसलेल्यांक भियेनाका, हांव आसा तुजे सांगता. भियेनाका, हांव आसा तुजे सांगता. ही उतरां ह्या घडये तांकां आयकून दी. सोम्या ही उतरां तांकां आयकून दित. तांच्या जिविताक भरवसो दी. सोम्या तांच्या जिविताक भरवसो दी. तूं सोडल्यार कोण आसा दुसरो भरवसो? तुजेर पातयो न्हू आमी हांगासर आयल्या. सोम्या ह्या घडये ही आमची मागणी तूं स्विकार कर. आनीक जायती आसात, आनीक जायती काळजां मनांनी लिपती आसात. सोम्या सदांच तुज्या संगी रावूंक, तुज्या जिविताचें प्रेरण जोडून तूं कितें आमचें तांव आशेताय तसलें जिवीत जिवंक तूं आमकां कृपा दी, प्रेरण दी. म्हज्या भावनो आनी भयणीनो, तो जेजू 2000 वर्सां आदीं त्या जुदेयांत, त्या गलिलियांत, त्या नजरेंतान चलोवन हर एकल्यांक आपडलेलो, हर एकल्यांक गूण केलेलो तोच जेजू हांगासर आसा, ह्या उंड्या रुपार आसा. आनी ह्या घडये तो आपणाचे आशिर्वाद दिवंक येता आसतना हर एकल्यांक गूण करूंक तो खुशी व्हरता. हर एकल्यांक बरी भलायकी दिवंक तो खुशी व्हरता. हर एकल्याच्या जिवितांत भरवसो दिवंक तो खुशी व्हरता. भावार्थान आमची काळजां मनां आमी उगडया. दिमयेर आमी पडया. आतां दिमयेर पडया. आमच्या काळजाच्या अत्रेक आमची गरजो, आमच्या मतीन कितें आसा तें ताका सांगया. एक घडी पुरो, एक खिणान तो तें समजोंक शकता. कित्याक तो देव
तो देव आमचे कश्ट तो जाणा, सगळें तो जाणा. आमचे काळीज आनी मौन आमी ह्या घडये ताका समर्पण दिया, उक्तें करया. ताणी दिवची ती कृपेची बेसावां, ताची ती भरवशाची किरणां, ताच्या जिविताचे आदर्श ह्या घडये आमचे करून घेया. आमचेर हांगासर आसलेल्यांचेर, हांगासर कोण आमच्या कुटुंबाची जायत्यांनी आमचे लागीं मागोवंक सांगलां, तांचेर आनी ह्या वार्षिक फेस्ताक जायती कुमो करतात, जायतो त्याग करतात, जायती सेवा दितात. तांकां हांगासर येवन ह्या आराधनांत वांटेली जावंक जायना, दुसरें काम आसा, तांचेर ताचे आशिर्वाद पडोवन दी. तांचे आशिर्वाद तांचेर आशिर्वाद पडोवन दी. कोणे पुरो आमचे लागीं मागोवंक सांगला, हर एकल्यांचेर आमी मागया आनी आशिर्वाद घेवंक आमकां जाता आमी तयार करया. हें गीत गायता आसतना आमची काळजां मनां उगडन ताचे आशिर्वाद घेवच्याक आमकांच आतां आमी आयती करया. येद्यावोडा साक्रामेंता साष्टांगमान करूया. पूर्विल्या त्या रूपा बदला नव्या रीती आधार्या. सर्वं वेचा अस्कत विश्व्यान बावार्ताची बोल दिव्या. जशे बापाक तशेंच पुताक उल्हास आनी स्तुती जावं. पदवी महिमा ससना ससना एकाच ताळ्यात हरसिता. तुका दोगांयच्या स्पिरितान समसमी नावाटा. प्रार्थुया. हे देवा विचित्र सक्रमेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुज्या सोडवणीचो फळ सदांच आमचे थंय आमी भोगी सारको तुज्या कुडीच्या रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेतांनी रास करताय सिसनाच्या सिसनाक. आमीन. Yeah.